मुखेल बोल, मुझे पाटल्यान ये नियालाक आधार, तो मोग कोता तो रावता, सुमी पातकाचे नोसुर्णीक वर्सा रावूंक राजी, पूण मनशाक एका खिणांक रावूंक दिना, बाग्योत हिलार आमकां उगडास कोत्ता, देवाचो पाटलाव कोत्तोल्याव जाल्यार देवाचो अनुभव अदीक गरजेचो, आनी हो अनुभव आमच्या शिकपांतल्यान, सेवेंतल्यान आनी पोरगोटेंतल्यान दिसूंक येवंक जाय. जेजूक शिकवूंक आनी अनुभवूंक ताणे जायते त्रास आनी कोस सोसले. पवित्र सभेचे हे सोद शिकून आनी जिवंक ताणें जिवीत सोरयले. देवाचे आपोवणे आमकां चार तोरेन येता. देवा उतरा उदेशी, प्रवाद्या उदेशी, एर मनशा आनी हास एक एकल्या वरवीं. पयल्या वाचपांत सावलूचे आपोवणे सामुएलाचे उदेशी आयले जाल्यार शिववर्तमानांत लेवीक जेजू आपूण जावन आपयता. देवा उतर म्हणटा, कुसव्यान तुका आकारचे आदी हांवें तुका वळखलो, तूं जल्मुचे आदी हांवें तुका संस्कारलो, राष्ट्रा खातीर हांवें तुका प्रवादी रोचला. बावतिस्मा उदेशी जेजून आपल्या प्रवादीक यादनिकी आनी रायपणान जण एकल्याक वांटो दिला. ह्या वर्त्या मोलाच्या आपोवण्याक आमी जाप दिवन ताच्या उतराक कान दिवंक, हुरबेन बरी खबर पोरकोटूंक आयती जावंक गरज. देवाची आपणायलोली पोरजा म्हणून ओळखून घेवन समुदायेंत जिविता वरवीं एकामेकाक हाताक हात दिवन येरांकूय देवाच्या उल्याक होय म्हणूंक आदार सहकार दिवया. म्हजो थाराव, जेजूचो तालो आयकून आपोवण्याक उर्बेन जाप दिवन ताचो पाटलाव कोत्तोले.